तेजें नांव कितें जाणा, दानी आंतोन इफ आय एम नॉट रॉंग. तर ताका लागून न्ही केन्ना अशें मिसअंडरस्टँड जायना काय. तेरी सूरत ना हो जिसमें वो शीशा तो देंगे हम. तर गायज आज नेसलाच आहे बेगीनूच म्हणल्यार आमकां वचूंक जाय खंय एक जाग्यार आनी ताका लागून न्ही आज बेगीनूच ब्रेकफास्ट बिणी केलें, सगळें वायंड अप केलें आनी आतां मातशें उरलें कितें क्लिनिंगाचें तें कोत्तालें किचनान. म्हणल्यार स्टिफन चाव पिता मुसोर, म्हणल्यार म्हाजें ऑलरेडी जालें, स्टिफनाचें चालू आहा थिंगा दिसता आसतलें न्ही फाटल्यान. सो तेजें ब्रेकफास्ट जाता मुसोर चिंतलें मातशें न्ही हिंगा वायपींग बिणी करून घेता आनी हिंगा सगळीं आयदनां आसलेलीं स्टँडाचेर ती न्ही चिंतलें लावन घेता म्हूण जाग्यार. आनी आयदनांय न्ही जायती पडलाय धुवपाची, पूण आतां म्हाजे कडेन टायम ना. तर आमी येयले उपरांत मागीर चेया म्हणटा. आतां जस्ट अशें किचन प्लॅटफॉर्म वायप केलें आनी आयदनां सगळीं जाग्यार लायली आनी आतां स्टिफनाचें जालें तशें न्ही निकोडपाचें. हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली, तर कशी आहाय तुमी? आय होप तुमी सगळीं न्ही बरी आसतली म्हणून. आनी ते स्टिफन ओय से गायज भायर वेदर आज कितली डिग्री सांगतालो रे तू? 36 हां 36 जावपाचें हांव आनी आमचे बरे हे जावपाचें हा म्हणल्यार बल्ले बल्ले खंयचे बेजा फ्राय ओय गरमेन रोस आमलेट रोस आमलेट खाता. आज गोंया वच तूं रोस आमलेट खावंक, हिंगा मेळपाचें ना तुका. खंय गेलो तो धांवलो. आनी तर आतां से नेसला आयदनां पडलाय थिंगा येवन करपाचें सगळें क्लिनींग. आतां हिंगा जस्ट अशें आमचे ब्रेकफास्ट जाले उपरांत क्लिनींग बिनींग करून घेयला, म्हणल्यार अशें पुसप बिसप जाला आनी जस्ट हिंगा आयदनां पडलाय ती आवय पुलीस वयताय. तो जस्ट हिंगा आयदनां पडलाय ते सगळे न्ही आतां येवन क्लियर करपाचें. म्हणल्यार आतां जावंक लागलाय 9:45 आनी एक्चुली आमचो टार्गेट आसलेलो 9 वयपाचो, पूण कोण लेट जाताच न्ही तशें. तर आतां वयतली एक 10 मिनटां निकोडटाय ओके आनी मागीर मेळटाय तुमकां. तो गायचे आतां जावंक लागला सान म्हणल्यार रात जावंक येयली ओके. आनी अशें भायर काडूंकूय जावंक येयला आतां स्लो न्ही बेगीन काडूंक जातलो गायज. तर आतां हांव वचूंक लागला किचनान एक रेसिपी करूंक आनी ही रेसिपी हाचे सिंपल गायज, म्हणल्यार सगळ्यांक खबरूच आसतली. तरी पासून न्ही म्हाका थोडे दीस पयलीं हेजी रिक्वेस्ट येयलेली आनी हांव आज कोत्तेलें फाल्यां कोत्तेलें आज कोत्तेलें फाल्यां कोत्तेलें म्हणून न्ही अशें पोस्टपोन करीत गेलें. आनी आतां जायते दीस जाले न्ही तर चिंतलें आज करूनच सोडटा म्हणून आनी दाखयता. म्हणल्यार म्हाका रिक्वेस्ट येयलेली की हेजी रेसिपी न्ही हें कर म्हणून आपले व्हिडियोन दाखय म्हणून, तर दाखयता म्हणलें. आनी आतां कटींग बिणी सगळें केलां, जस्ट आतां सगळें घालपाचें आनी 5 मिनिट्सांनी ती रेसिपी इज रेडी ओके. तर चले किचनान वचया म्हणटा. आनी स्टिफन हाचे माळ्यार वॅक्यूम करूंक लागला, म्हणल्यार सकयल केलें तेणें आतां माळ्यार वचून करूंक लागला. आनी फाल्यां सकाळीं आमकां खंय वचूंक जाय बेगीनूच, सकाळीं फुडें उठूंक जाय 6 आनी 7 अशें न्ही खंय वचूंक जाय. ताका लागून आतांच मातशें क्लिनींग बिनी करून घेया म्हणलें. आनी ते गायज आजकाल न्ही हिंगा बसता आसतना आमकां हो फॅन जायच पडूंक लागला. विदावट फॅन न्ही बसूंक जायना. आतां हांवें कित्याक ऑन करूंक ना कित्याक की म्हाका आतां उलोवंक जाय आसलेलें न्ही म्हणून, अदरवायज हो ऑनूच आसता दीसभर. आनी टायमचे तुमकां सांगलें न्ही हांवें रात जावंक येयला म्हणून. तर जाली 9 आनी आतां वचून करुया म्हणटा आमची ती डीश ओके. तर चले सगळें हांवें हिंगा कटींग बिणी केलेलें आनी वचून बसून तुमकां मातशें इंट्रो दिया म्हणलें लिवींग रुमान. तर सगळ्यान पयलीं हिंगा हांवें कट केला दोन न्हू तीन कांदे मिडियम सायज अशे आनी घेयला थोडीशी करी लिव्स न्ही फ्रेश अशी ना ती गायज, म्हणल्यार हें जाला ती मातशें बावला अशी. तर कांय नजो. आनी हिंगा घेयला हांवें कोरिएंडर लिव्स बारीक चॉप करून. कोरिएंडर लिव्स न्ही मातशें आनी चड आसल्यार आनी बरें जाता आसलेलें पूण चलता. आनी हिंगा घेयलाय 2 ग्रीन चिली. आनी हिंगा हांवें थोडोसो न्ही 1 इंच असो जिंजराचो तुकडो घेयलेलो आनी ताकाय न्ही बारीक चॉप केला, म्हणल्यार एज अ फ्लेवर आनी हे डिशान बरी लागता. आतां खंयची डीश तर हांवें सांगूंकूच ना ते म्हाका.
तो रिंगा पोटॅटो सोन न्ही तुमकां कळटलें की खंयची डीश आहा ती. म्हणल्यार हांव करूंक लागला बटाटा भाजी. म्हणल्यार आमची महाराष्ट्रान स्टायल बटाटा भाजी. म्हणल्यार कोणें म्हाका रिक्वेस्ट केला से तेणें म्हाका सांगला की बॉम्बे स्टायल बटाटा भाजी कर म्हणून. तर व्हेरी इजी न्ही. तुमी चिंतेली मोनिकान कितें दाखयता बटाटा भाजी तें सगल्यांकूच खबर आसता म्हणून. तरी पसून न्ही रिक्वेस्ट येयला तो रिक्वेस्ट फुलफील करूंकूच जाय न्ही गायज. म्हणल्यार ही रेसिपी कितली सिंपल आसूं न्ही बट म्हाका लागून ती स्पेशलूच आसतली कित्याक की म्हाज्या सबस्क्रायबरान म्हाका रिक्वेस्ट केला तर इट इज व्हेरी स्पेशल फॉर मी. तर दाखया म्हणलें ओके. तो हांवें कायल घेयला आनी गॅस ऑन करूंकूच ना करुया म्हणलें. आनी हें गरम जालें तशें न्ही कायल गरम जालें तशें घालया ऑयल. तर आतां कायल न्ही बरी गरम जाला गायज. तर घालता हितून थोडेशें आमचें ऑयल पुरो म्हणटा इतलें. आनी आतां ऑयल गरम जालें तशें घालया हितून 2-3 ओस्तो ती दाखयता. लायट करुया ऑन मातशें बरें दिसतलें न्ही म्हणून. कित्याक की म्हणल्यार आतां भायर सगलो काडूंक जाला तो ताका लागून मातशें आतां लायटीचो इश्यू येतलो म्हणून आतां ही लायट ऑन केलेली बरें. तर गायज त्या लिंगांनी म्हाका दिसता बरें गरम जाला. तर हितून सगळ्यान पयलीं घालया म्हणटा आमची राय. आनी राई मातशें स्प्लेटर जावंक लागली की घालया थोडेशें जिरें. आनी तेजेच बरा घालया कितें जाणा थोडीशी हिंग आसी पटिडा घालया. ये जिंजर पीसेस आणि ग्रीन चिली पीसेस आणि आमचे करी लीव्स घालून दिया एक बरो मिक्स. हिंग घायल्यार न्ही गायज मातशें डायजेस्टीव प्रॉब्लेम जायना. म्हणल्यार पोटॅटो घायली म्हणून कोणाक चलना तर डायजेस्टीव प्रॉब्लेमूय जायना. आनी प्लस कितें जाणा फ्लेवरूय बरो येता. तर थोडीशी न्ही कोथमीर हाते हितून घालता आनी तेजेच बरा घालता आमचे ऑनियन्स. आनी ऑनियन्स घालून न्ही ताका बरें सोते करून घेता. म्हणल्यार ब्रावन कांय करूंक नाका. खबर आसतली न्ही पोटॅटो भाजीन ऑनियन्स ब्रावन अशें करून नाय मातशें न्ही अशें जस्ट सोते करून घेताय लायट पिंक जाय म्हणसर. आनी खरें सांगू तुमकां गायज म्हाका न्ही आजकाल कुकींग बिलकुल बी करूंक बरें लागना किचनान उबें रावन. कित्याक काय म्हणल्यार गरमी इतली जावंक लागला न्ही अशें लागता किचनान उबेंच रावंक नाका म्हणून. चड गरम गायज आनी वारें कांय येना वारें येयल्यार चलता आसलेलें पूण वारें ना. आनी वयल्यान गरमी आनी युकेची गरमी तुमकां खबर आसतली कशी आसता ती एकदम इंटेन्स अशी. म्हणल्यार आसना तेन्ना म्हणसर आसना पूण आसल्यार न्ही जबरदस्त आसता. ह्युमिडिटी चड न्ही हिंगा म्हणून तो बर्दाश्त जायना. अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम. अगर तुम मिल जाओ जमाना छोड़ देंगे हम. तेरी सूरत ना हो जिसमें ओ तेरी सूरत ना हो जिसमें वो शीशा तोड़ देंगे हम. गाइस यांनी मला कोणे रिक्वेस्ट केलेले एक अंतर मातशें म्हणून दाखय म्हणून आपले व्हिडिओन. म्हणल्यार कोणे म्हाका ही भाजीची रिक्वेस्ट मारला से त्याच मनशांनी त्याच सबस्क्रायबरान म्हाका हेजी रिक्वेस्ट मारलेली. तर चिंतले सांगून सोडटा म्हणून. आनी तेजें नांव कितें जाणा दानी आंतोन इफ आय एम नॉट रॉंग. तर आनी तुजी हांवें रिक्वेस्ट फुलफील केली. तर म्हाका सांग ही भाजी तुका कशी दिसली म्हणल्यार कशी लागली ती सोन ओके. तर घालया म्हणटा थोडीशी हितून हल्दी आनी दिया एक बरो मिक्स. आणि घालया आमचे पोटॅटोज आणि घालून दिया एक बरो मिक्स.
एक्चुअली हांव पोटेटो भाजी करता आनी हांव कितें करता जाणा पोटेटो मातशे अशे न्ही मॅश करता आनी मागीर घालता हितून. पूण आज मातशें डिफरंटली करूंक लागला म्हणल्यार प्रॉपर महाराष्ट्रन स्टायल म्हणल्यार तितून अशें हांवें चड करून महाराष्ट्रन भाजीन चयला की अशे पीसीस आसताय अशे मॅश अशें आसना. मॅश कोणाक आसता जाणा चड करून म्हणल्यार ती हॉटेलान भाजी मेळटा ते विथ डोसा सांबर चटणी ते भाजीन हांवें चयला अशें म्हणल्यार मॅश्ड आसता चड करून आनी तितून न्ही ऑनियनूय चड घालताय. हांव चड करून तसलीच भाजी करता म्हणल्यार चड ऑनियन घालता स्लायसीस करून आनी तडक्यान न्ही हेंय घालता कितें जाणा उरद दाल थोडीशी आनी चना दाल तितून कितें जाता जाणा बरो फ्लेवर येता बरी लागता भाजी म्हणल्यार मसाला डोसाची भाजी. आनी ही हा ती डिफरंट स्टायल न्ही ही हा ती मातशें हें करता हांव गॅस स्लो करता नाल्यार पोटेटो हाचे जोडूंक हाय सकाळच्यान. ही भाजी आहा ती हे चपाती ओ पुरीचे बराबर खावपाची तेसली. आनी आतां हितून घालया म्हणटा आनी एक दोन वस्तू तर घालया सॉल्ट म्हणल्यार सॉल्ट घालून आनी आजून हितून आनी थोडेशें घालया आनी घालया थोडीशी साखर टू बॅलन्स द फ्लेवर थोडीशी घायला आनी आतां दिया एक बरो मिक्स. पयलीं म्हाका उगड आसा गायज एवरी नाव एंड देन न्ही हांव रेसिपी शूट करपाचो विडियो घालतालें चड करून म्हणल्यार एवरी डे विडियो घालतालें न्ही हांव म्हणून तर मागीर कॉन्टेंट कांय आसनासलेलें एवरी डे वर्कींग पिपलाक लागून आनी कितें आसतलें येस कॉन्टेंट आसतलें न्ही कुकिंगाचें दाखोवंक. तर हांव सद्दां न्ही कुकिंगाचेर दाखयतालें कामासान येवन ओ कामाक वयपाचें पयलीं चड करून हांव कुकींग करता आसतनाच शूट करतालें. मागीर हांवें स्लो न्ही बंद केलें गायज कित्याक की सेम कॉन्टेंट जाता न्ही कुकींग तर ताका लागून स्लो हांवें कुकिंगूय दाखोवपाचें जायतें उणें केलें आनी विडियोय न्ही घालपाचें जायतें उणें केलें म्हणल्यार सद्दां घालपाचें बंद केलें. आनी येस बरा न्ही म्हाजी पोटेटो भाजी हाचे इज ऑलमोस्ट रेडी आनी हितून हांवें घायला ते उरलेले कोरिएंडर लीव्स आसलेले ते आनी आतां एका धांकून न्ही एक 5 मिनिट्स स्लो गॅसीर बरें दमान शिजयता आनी आमची भाजी इज कंप्लीट म्हणटा से गायज. तुमी म्हाका कॉमेंट करून सांगाय ओके कशी दिसता ती बरी जाला आसतली की ना ती ओके. फायनली मेळ्ळो रिलीफ म्हणल्यार कोणाचे रिक्वेस्ट केला आनी जेन्ना मुसोर ते रिक्वेस्ट कंप्लीट करना न्ही तेन्ना मुसोर आमकां युट्यूबर्सांक न्ही एक हें आसता बॅक ऑफ द मायंड की रिक्वेस्ट येयला ती कंप्लीट करूंक जाय म्हणून नाजाल्यार केन्ना केन्ना मिसअंडरस्टँडिंगूय जाता आनी अशें लागता की आमी कॅर करनाय म्हणून पूण तशें आसना गायज म्हणल्यार केन्ना केन्ना इसोत्ताय ओ केन्ना केन्ना जायते रिजन्स आसताय तर ताका लागून न्ही केन्ना अशें मिसअंडरस्टँड जायना काय म्हणल्यार केन्ना रिक्वेस्ट केले आनी केन्ना इमिजिएटली ते रिक्वेस्ट कोणें फुलफील करूंक ना युट्यूबर्सान तर चिंताय की कितें ना कितें रिजन आसतलें तर थोडे दीस न्ही रावाय ओके. आनी कोणाक कितें रिक्वेस्ट करूंक जाय रेसिपी बिणी तर कोराय म्हणटा म्हणल्यार मातशें जाल्यार हांव कोण घालतलें. आनी हांव चिंतालें न्ही म्हाजी भयण आसा बॉम्बेन कजीन ते न्ही बरें रांदता गाय सो चिंतालें तेजी न्ही रेसिपी एक पाटी शेअर करता म्हणून खंयचेय अशें विडियोन तर तुमी म्हाका न्ही हें कोराय म्हणल्यार कॉमेंट कोराय आनी जर ती रेसिपी म्हाका शेअर करूंक जाता जाल्यार तेशी ती रेसिपी घेवन न्ही तुमचे बरोबर शेअर करतलें ओके. म्हणल्यार पयलीं हांवें एक पाटी मटन बिरयानी शेअर केलेली ती तेजी रेसिपी आसलेली तर बरी जालेली आं ती तर आनी कितें जाय जाल्यार हांव करतलें परतून से आवाज येवंक लागला न्ही तुमकां. अशें हिंगांतल्यान अशें व्हेकल बिणी गेल्यार न्ही जावं ती एम्बुलन्स ऑर फायर ब्रिगेड ऑर पुलीस व्हेकल मातशें पॉज करूंक पडटा नाजाल्यार चड आवाज येता न्ही व्हिडियोन म्हणून. तर गायज ups and downs are part of life. What defines us is not that challenge but the courage with which we face it. तर सारकें न्ही गायज म्हणल्यार आमच्या लायफान न्ही म्हणल्यार सगल्यांच्या लायफान कितें ना कितें चॅलेंजीस येतायच अशें कोण ना की कोणाची लायफ एकदमूच लायक विदावट टेंशन विदावट चॅलेंजीसान आसता. कितें ना कितें लायफान न्ही कोणाक सगल्यांक न्ही केन्ना ना कितें चॅलेंज ओ कितें ना कितें डिफिकल्टी न्ही फेस करूंकूच पडटा. पूण हें आमचे वयर आहा की आमी ते चॅलेंज ते डिफिकल्टी हाचे ते कशें फेस कोत्ताय म्हणून. तर ताका लागून न्ही
जेन्नाय लायफान डिफिकल्टी आनी टेन्शन्स येताय न्ही तर ताका करेजियसली फेस करूंक जाय आनी आमचेशी जाता तितलें करूंक जाय आनी उरलेले हाचे वी मस्ट लीव ऑन गॉड ओके तर तेशें तर ताका लागून सांगताय वॉट डिफायन्स अस इज नॉट द चॅलेंज बट द करेज विथ वीच वी फेस इट तर ऑलवेज बी करेजियस अँड फेस युअर लाईफ चॅलेंजीस स्ट्रॉंगली ओके तर तशें